पैंगीण तिरवाळ लायटीचो शॉक लागून 5 गायी मेल्यो. लायटीचो शॉक खांब्या वेल्यान जमनीत पास जालो. थंय ज्यो गायी चरताल्यो तांकां शॉक मारलो. गायीच्या जाग्यार मनीसूय आसल्यार तेंच जावपाचें. लायटीच्या खात्याचो जेई म्हणटा खांब्या वेल्या जंपरांक खंय प्रॉब्लम जाल्ल्यान शॉक सकयल पासार जालो. तेज्यो 3 गायो लायटीचो शॉक येल्या कारणान त्यो मेल्ल्यो आसात. आनी सांगपाचें म्हळ्यार तेंची तिनी बाळकां आसात. 2 जी आसा ती 12-15 आसा आनी 1 आसा ती 5 आसा, 1.5 म्हयने सुमार. आनी 2 जे आसा, 1 अमृत आटो तेगे 1 गाय, आनी 1 जे आसा ती नवलो झरो तेजी 1 गाय, तेचो पाडो मेळून 5 गोरवां जी आसा ती लायटी शॉका लागून ती मेल्ली आसा. आतां पळोवपाक गेल्यार थंय जर पळोवपाक गेलो जाल्यार खांब्याक काय म्हणजे लायट की शॉर्ट जावन वायर बी सकयल पडलो ना. खांब्याक पास जावन तो करंट सकयल येवन पुराय जमनीक तो करंट जो आसा तो पसरलो आनी तेजे खातीर ती गोरवां मेल्ली. आनी समज आतां ते सायडीन मारली तिरवाची भुरगीं वयतात शिकलेली, थंय गोरवां गेली जाग्यार समज भुरगीं जर चलत गेली दनपारची, कोणी जर गोरवां जर मेळ नासली जाल्यार, कारण ती तांचे मागीर ताका दनपारची बस आसना आनी तेजे लागून ती भुरगीं जर गेली जाल्यार त्या भुरगीं जर मेल्ली जाल्यार कितें जातालें. गोरवांची राखणी आसा पळय, गोर राखपाक गेले आमी, थंय आमी 4 जाण तरी एक कडेन गेले. एक गाय कितें जाला पळोवपाक जाय सगळे गेले, आमी 4 जाण मरताले. डिपार्टमेंटान लक्ष दवरचें कितें, कोण त्या त्या कोण लायनीक आसता, कोण लायटमॅन कोण ना कोण आसतात, तेंच्यान पळोवपाक जाय बाबा झाड किंवां कितें लायटीचेर पडलें आसा हें पळोवपाक जाय. आनी उतल्यान कितले वॉल्टेजीचो करंट दिल्लो वयता त्या लायनीक तो पळोवपाक जाय. आनी हो करंट जो आसा तो जमनीक आसलो. समज पाऊस जर पडलो तर तें उदक खंय वयता तितलो म्हळ्यार तो शॉक उरतालो. एक गोरवां लागून सगळीं गोरवां वचपाची, तितल्या एक म्हणजे पर्यंत आस्ती गोरू धाडून घातली. जांच्यो गायी मेल्यात ती तांच्या दुधाच्या धंद्याचेरूच जगतात. आतां प्रसंगाक सरकारान हातभार लावचो म्हूण गोरवांकार मागतात. आनी उतल्यान 5 गायी म्हण तेजेल्यान तेंची 3 पाडकां आसात, 3-4 पाडकां आसात, म्हळ्यार टोटल आतां पाडकां काय जगची ना, मागीर कमीत कमी 9 गोरवांचो एक वांगडाच खून जालो आसतलो. सो हेजे खातीर सरकार आतां एक गाय जर पळोवपाक गेली कमीत कमी रेट 30,000 रुपया गायची रेट आसा. सो कमीत कमी हेजेर लक्ष येवन 5 गायची गेले जाल्यार तुमी सरकाराक कळटा जाल्यार हेजेर कितें तरी नजर घालून ह्या लोकांक कितें तरी आदार करचो, कारण हेजे तेंचो आनी आदार ना, तेजेर पोट तेंचे. लायटीच्या खात्याचो जेई म्हणटा खांब्या वेल्या जंपराक प्रॉब्लेम जाल्ल्यान शॉक जमनीर मारलो. आमगे ते वयर पोलाचे जे डिस्क आसता पळय ती कट पॉइंट आसता पळय ते डिस्क मध्ये घोले कळदुका घोवन मागीर ते सगळं ते आमचे कट पॉइंट म्हणजे जंपर आसता न्ही तेंगा कट पॉइंट सगळं ते डिस्क घुंवतकीर ते जंपर मरे सगळं ती 14 आसता दोन बाकी 2 फेज वयर 1 फेज आसता थंय सायडीच्यान 2 फेज आसता पळय ते 2 फेज क्रॉस टायमार ट्राय केल्ले आसता 4 चॅनलार. सो ते घुवन मरे डिस्क घुवन ते जंपरा पळय टॉपाचे ते सगळे चॅनलार लागले चॅनलार लागले म्हणटकर ते पोलांतल्यान तुका डायरेक्ट हे जाले न्ही लिकेज लिकेज सप्लाय सगळे आयली हय कळ तुका. सो ती गोरू जी आसा ती एक्झॅक्टली ते सगळे जाल्ली. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार. वास्को ट्रॅफिक पुलिसांनी साइनबोर्ड घाल्यात खरे, मात रस्त्या कडेन लोकांक यो वच करपाक त्रास. कोणाच्या हाताक लागता जाल्यार कोणाच्या तकलेक आपटता. लोकांक साइनबोर्ड जाय, मात हे बोर्ड मातशे हायटीर काडचे म्हण वास्कोकार मागतात. वास्को ट्रॅफिक सेलाचो PI मात विचारल्यार तोंड उगडूंक तयार ना. ती केन्ना गडबडी वयता आनी तिका 2 फावटी लागल्या आनी ती अशी आहा की तिका बशीन तिका त्रास जालो, घुवळ येयली आनी मागीर तिका कोणी कंडक्टरांक ते घराडे पावयलो. आनी ह्यो जे फलक लायला ते खरेखरच योग्य आसा, पण ताका तितल्या हायटीनूच ते ताका हें दिवपाक जाय, ताका स्थान दिवपाक जाय तितल्या हायटीचेर. हे परत काडून जर परत ताका हायट दीत जाल्यार ती योग्य ठरतली अशें दिसता म्हाका, मागीर जेणे करून लोकांक कांय त्रास जावचो ना हेचो. मेनी ऑफ दीस साइन बोर्ड्स हॅव बीन पुट अप एन्ड सम ऑफ देम आर वेरी नायस, बट देर शूड बी अ स्टँडर्डायझेशन ऑफ द हायट ऑफ द साइन बोर्ड्स इन द इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक सेफ्टी. The height of the signboards should be scientifically decided to make room for the maximum height of pedestrians, and the height of those signboards should not come below the standards that are set. Vasco traffic police ani Vasco shaharan traffic ache palan javche mhanun he signboards ghatlele ha. पूण हे सायनबोर्ड्स लोकांक ह्या पेडेस्ट्रियनांक इतले डेंजरस जाल्ले आसा की इतले कमी हायटीन लायिल्ले आसा की हे लोकांक आपटाला. लोकांनी हांगसर आतां एका साक बांदलेलो आसा जेणे करून हे कांय हानी जावची न्हू म्हणून. अशें वास्को शहरान हे कमी हायटीचेर सायनबोर्ड्स लायिल्ल्या कारणान लोकांक खूब कडेन दुखापती जाल्ल्यो आसा.
ट्रॅफिक पोलिसांनी हे ध्यानात घेऊन हे ट्रॅफिक आताच या साईनबोर्डाची हाईट वाढवची. वास्कोच्या प्रुडंट मीडिया खातीर सुरेंद्र मडकईकर. घेऊया एक ब्रेक.